Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदरलया आणि तुमची मुखामोळ पडजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुम्ही किनीस घालची ना. Luke chapter 6 verse 19. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सर सोमेस्ताक गूण करतली देखून तो लोकाचो मोग ताका आपुडूंक म्हूण गुडातालो. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणये? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा?